दाबोळी विमानतळ व्यावसायिक आणि नागरी कामकाजा खातीर बंद करपाच्या निर्णयाक गोवा सरकारान मान्यताय दिल्ल्याचे खबरेचेर केंद्रीय संरक्षण मंत्र्यान मोविन गुदिन्होक दाबोळीचेर उलोवपाचें ना अशी शिटकावणी दिल्या, अशी खबर गोवा फॉरवर्डचो विजय सरदेसायान सांगली। हो मुद्दो हांवें 16 जानेवारीक विधानसभेत मांडलो। GMR आनी एका एडमिरल हांणी दाबोळी फकत नौदलाच्या ऑपरेशन सिंदूर पदाचेर दवरपा खातीर फायल नोटिंगाक हालयल्या अशें एका नामनेच्या वेवसायिकान विजय सरदेसायाक सांगलें। मोविन गुदिन सेंट्रल मिनिस्टराक मेळ्ळो आनी कितली भानगड मोविन गुदिनाक आपोवन सेंट्रल मिनिस्टरान डोस दिल्या चड उलो जाता म्हणून दाबोळी आमी उखलतात म्हणून आनी गोंयच्या आयडेंटिटीचे सिंबॉल दाबोळी एअरपोर्ट म्हणटा गोंयची आयडेंटिटीचो सिंबॉल पुर्तुगेजात तेंपाचो एअरपोर्ट हो आतां नेवी उखलुपाक सोदता, नेवी हडप करूंक सोदता। 16 जानेवारीक हांवें गोंयच्या एसेंब्लीन हांवें हो इश्यू काडिल्लो। एक व्हडलो बिझनेसमॅन जाका गोंयच्या सरकारान लायफ टायम अचिव्हमेंट ज्याचे सेलिब्रेट केला ह्या दिसांनी ताणें म्हाका सांगिल्लें की एक एडमिरलाक धरून GMRन एक फायल नोटींग केला की ते ऑपरेशन सिंदूर जातकीर हो एअरपोर्ट नेवी खातीर दवरचो एक्सक्लुसिव्हली म्हणून हो इश्यू हांवें एसेंब्लीन रेज केल्लो आनी मुखेलमंत्र्याक चॅलेंज केल्ली की सांग म्हणून की अशें ना म्हणून। त्या टायमार मोविन गुदिनान उबो रावन सांगिल्लें की आमी कितेंय जावं आमी हो एअरपोर्ट साल्वार करतले म्हणून आनी दोनूय एअरपोर्ट चलतले आनी आमी अपग्रेड करतात त्या लोकां खातीर नेवी खातीर न्ही म्हणून। आतां मोविनान जे काल उलयलां ताजेर अशें दिसता की मोविन फेल जाला। मोविनान पयलीं रिजायन जावचें आमदार म्हणून, दाबोळीचो आमदार म्हणून, कित्याक दाबोळी एअरपोर्ट तो जर साल्वार करूंक शकना जाल्यार तो मंत्री न्ही, तो आमदार जावपाचो लायकीचो ना। हें पयलें जालें। दुसरें, गोंयचे जनतेन चड करून साश्टीकारांनी आनी सावथ गोंयचे जनतेन एक लढो उबारपाचो गरज आहा। कार्निवाल जावन हे आमी सुरवात करतले। दर मुखेलमंत्री आनी मोविन गुदिन फुडल्या आठवड्यान क्लियर गोंयचे जनतेक एश्युरन्स दिवंक शकना जाल्यार आमी एक स्टेट लेवल एज्युकेशन चड करून सावथ गोवा केंद्रीत जाल्लें एज्युकेशन आमी सुरवात करतले। कित्याक मोपा म्हणटा तो एअरपोर्ट महाराष्ट्रा खातीर आनी कोंकणा खातीर आसा हें मोविन गुदिनूच म्हणटा। आनी जो एअरपोर्ट आमचे अस्मितायेचो सिंबॉल दाबोळी एअरपोर्ट हो सरकार बंद उडोवंक सोदता, जे आमी सदांच म्हणटाले ते आज खरें ठरता। हांव चॅलेंज करता मुखेलमंत्र्याक आनीक मोविन गुदिनाक की तांणी सांगचें की अशें ना, ताका वयर आपोवन ताका डोस दिवंक ना म्हणून। आनी डोस दिवंक ना जाल्यार सडनली तो गोमंतक टीव्हीक सांगून कित्याक गेलो? कितें जालें ताका? अशें कितें जालें? वखद घेवंक नाशिल्लें? कितें जालें ताका? हाजो अर्थ असो की ताजेर प्रेशर आहा आनी BJP गोंय म्हणटा काबार करूंक सोदता।